आम्ही वर्सांवर्स जेन्ना गणपती येता तेन्ना तिनूय स्पॉटार म्हणजे बायणां वास्को हे विसर्जन स्पॉटार आमी लक्ष दवरतात कित्याक खुबशे मॅक्झिमम वास्कोचे लोक हांगा येता आनी बायणां येता सो हे दोनूय स्पॉट आमी एक तर क्लिनिनेस पळयता आनी ते ब्युटिफाय कशें करप लोकांक विसर्जनाक त्रास कसो जावपा ना हे सगळे पळयतात आमी आनी 11 दीस पर्यंत आमी हांगा म्हणजे तैनात कशें आसता प्रत्येक इवन आमचे निर्माल्य कलेक्शन आसता ताच्या खातीर आमी 1.5 दिसांक 5 दिसांक 7 दिसांक आनी 11व्या दिसा आमी स्वता हांगा रावन हे सगळें मॉनिटर करता एकूच कारणां खातीर की लोकांक त्रास जावचो न्ही म्हणून आमी पळयता की बीच खूब धाकटो जाला आतां बीच धाकटो जायत गेला आनी लोकांक असुविधा जावची न्ही म्हणून आमी पळयता ह्या फावटी आमी 2-3 चेंजीस केल्या आमी ह्या फावटी डिंगी दवरल्या कितें जाता की आज आमकां सगळ्यांक एनवायरमेंट राखपाक जाय अशें आमी सगळे म्हणटा आसतना आज जेन्ना डिंगी दवरतले आमी जे बुडोवपाक वता भावीक आमी तांकांय सांगतले की आतां बायणां कशें जाता बायणां 3दां आमी पयले लागींच हें करता मागीर दृश्टीच्या मनशा कडेन दिता आनी दृश्टीचो मनीस व्हरून ते भितर सोडटा सो तितले ते भायर येवपाक पावना हांगा तशी परिस्थिती ना हांगा हो बीच मातसो हे आसा सो आमी डिंगी दवरल्या आमचे मनीस आसतले सो भाविकांनी तो एकदा आपलो शास्त्रान म्हणजे जे ताचे सेंटिमेंट आसा ते करून डिंगेर दवरपाचो आमी ते भितर दर्यान व्हरून सोडटले आमी खूबदां पयलां हाजे पयलीं वर्सान वर्स पयलां की आमी जेन्ना बुडोवन वता दुसऱ्या दिसा आमी जेन्ना निर्माल्य कलेक्ट करपाक येताले तेन्ना सगळे गणपती परते येताले आनी आमचे देवाची अशी अवस्था पळोवन आमकां खूब वायट दिसतालें पूण आज आमी तो एक स्टँड घेतला की ह्या फावटी डिंगी दवरतले दृश्टीचे लायफ गार्ड्स हांगा आसतले आनी तांकां दिवून त्या डिंगीचेर दवरप आनी मागीर डिंगी व्हरून ती वेवस्थीत तांकां भितर तांचें विसर्जन करून परती येतली दुसऱ्या हाका आमी ह्या टायमार सगळ्या कडेन ह्या खारवेडार बिचार फोकस घालून लायटींग बरें करून लोकां खातीर एक बरी सुविधा बीच जरी धाकटो आसलो ह्या फावटी तुमी पळयतले की आमी चडांत व्हडल्यान वच आनी निवळ बीच दवरपाचो आमचो प्रयत्न आसा ह्या फावटी निर्मल कलेक्शन ह्या फावटी आमचो संकल्पाकूय फुडें चल्ला तुजें कितें म्हणटा न्ही म्हाका याद जाता हे निर्माल्याचे जे रोपटे आशिल्ले ते आमचे इंडस्ट्रियली नानाबाब बांदेकरांची चली रुपा बांदेकर हाणें आमकां एक 10 जाणांक एकठांय हाडले तातूंत भितर ललिता जोशी आशिल्ली पल्लवी शिरोडकर आशिल्ली अलका दामले आशिल्ली नंदिता दयाल आशिल्ली जेनिफर लुईस आशिल्ले दामोदर लोटलीकर सतीश लोटलीकर किरण नायक अशे आमी एक 10-15 जाण ताणें आमकां एकठांय हाडले आनी आमकां संकल्पना दिली की अशें अशें आमी एनवायरमेंट राखतले जाल्यार आमी तें निर्माल्य आमी कलेक्ट करपा जाय हातूंत 2 हेतू आमचे जाता एक तर आमचे देवाचें निर्माल्य बुरशें परते हें जायना म्हणजे दर्यार परते येता आनी ते बुरसो जाताले ते जावपाना आनी दुसरें म्हणल्यार दर्यान ते उडयनासतना आमी जेन्ना ते कलेक्ट करता ते आमी पर्यावरणाकूय खंय तरी आमचो नदी आमचे जे रिवर्स आसा तांकां आमी क्लीन दवरता की तेन्ना 11 वर्सां पयलीं तांणी स्टार्ट केल्ली आनी ताच्या मागीर आमी सातत्यान वाड्यां बायणां आनी खारेवडा 11 वर्सां आमी आनी आमची टीम प्रत्येक जाण म्हणजे स्वता आमचे कार्यकर्ते हांव स्वता म्हणजे बायर आमचे आज चेअरपर्सन जाला तो हे सगळे आमी स्वता रावन थंय कलेक्ट करताली आनी तातूंत भितर आमकांय उमेद दिसताली की आमी खंय तरी एक पर्यावरण साल्वार करपा खातीर मोठेपणान हातभार लायता म्हणून आमकां सगळ्यांक एक गोश्ट लक्षात दवरपा जाय की ही जी कामां आसता ती मोठ्या प्रमाणार जावपा जाय आनी हो एकटो मनीस कोणूच करूंक शकना आज संकल्पान ताची इनिशिएटीव घेतला आपूण तो भाग आपूण घेता म्हणून खूब बरी गोश्ट आसा सगळ्यांचो हातभार ह्या गोश्टीन लागूंकूच जाय आनी आमी सगळे आतां आमी 40 आमदार आसा सगळे कडेन गणपती आसतात 40 आमदारांनी पसून एक इनिशिएटीव घेतलो आनी जे निर्माल्य दर्यान आमचे पडटा ते सपोज कलेक्ट करपाचें एक इनिशिएटीव घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता आमी गोंयभर एक बरी मॅसेज एक तर पावतली आनी प्रत्येक जाण आपले बारीक म्हणजे आमी जेन्ना स्टार्ट केल्लें तेन्ना आमी 10 जाण आशिल्ले आमकां जेन्ना हांसताले आमकां खूब कठीण आशिल्लें कित्याक तेन्ना ती मायंडसेट लोकांचो आशिल्लो आमचे हिंदू भावांचो कसो मायंडसेट आसता आमचो की ते दर्यानूच वचपाक जाय म्हणून आनी गणपतीचे जे निर्माल्य आसता ते दर्यानूच वचपाक जाय अशी संकल्पना आसता तेन्ना आमी लोकां कडेन वचून तांकां समजावन सांगताले की तुमी आमकां दियात नाल्यार आमी पर्यावरण घाण करचें न्ही आमकां खूब प्रयत्न करून आज अशी परिस्थिती आयल्या की आज लोक स्वता जावन आपूण येता आनी थंय दवरतात
निर्मल्ल्या हो चेंज आज लोकां भितर घडून आयला आनी त्या खातीर हांव सगळे पयलींची टीम आतांची टीम फुडें आसतली टीम हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच सगळ्यांनी इनवॉल्व जावपाक जाय। आज पर्यावरण राखपाक जाय, झाडां रोवपाक जाय, राखपाक जाल्यार सगळ्यांनी आज ताणें इनिशिएटीव घेतले, फाल्यां आनी खंयच्या आमदार आनी खंयच्या स्पॉटार घेतलो अशें करून म्हाका दिसता आमी हे निर्मल्ल्या कलेक्शनाच्या निमित्तान आमी एनवायरमेंट फ्रेंडली पसून जातले आनी आमी आमचे पर्यावरण राखपा खातीर आमी खूब मोठो सहभाग घेतले। आनी कितें मेसेज दिवपाक सोदता लोकांक? मेसेज म्हणटा ते एक निर्मल्याचे म्हाका सांगपाक जाय की निर्मल्य घरा कडल्यान जमले जाल्यार उजवाती पिशव्यो एका हातून घालच्यो। हाडटात लोक आतां एक लोकांक संवय लागल्या फुलांच एका हातून घालची नाल्यार फ्रुटां एका हातून घालची, थोड्या फ्रुटां कुसता बिसता ती सगळी एका हातून करची न्ही कित्याक हे सगळे जे फुलां आसता ताजो वर्मी कंपोस्ट जाता ती थंय परती धाडली की मागीर ते सेग्रिगेट करपाक आमकां खूब त्रास पडटा। सो लोकांक हांव सांगता की तुमी एकदम सेग्रिगेट करून हाडून दिवची आमी सगळे तुमच्या खातीर हांगा विसर्जनाच्या भायर वाट पळयतले। बीच तुमकां ह्या फावटी म्हणजे हाजे पयलीं केन्नाच नाशिल्लो तसो बीच तुमकां दिसतलो। तुमची वेवस्था गणपती दवरपाक नाल्यार तुमकां वेवस्थीत बसपाक नाल्यार कितेंय तशी आमी खुर्च्यांची वेवस्था करतली। एकदां जाणटी हांगा येता आनी तांकां रावचें पडटा आपल्याक खुर्च्यो दवरतली म्हणजे जे विसर्जनाक जाय तितल्योय गोश्टी आनी मेजर म्हणटा निवड। आतां तुमी पळयलो हो बीच तुमकां टोटल आनी 2 दिसांनी चेंज दिसतलो। सो फर्स्ट टायम आमी खारवाड्यार कित्याक आमकां लास्ट टायम कितें जातालें 3 कडेन आमकां लक्ष दिवचें पडटालें आनी आमकां मातसो त्रास पडटालो वॉलंटियर अरेंज कर हें कर। आतां कोणें जबाबदारी घेतिल्ल्या कारणान आज आमकां हांगा स्ट्रेस करपाक मेळटा आनी मॅक्झिमम बीच हो आमी क्लीन करपाचो प्रयत्न करतले। हो बीच धाकटो जायत गेला आमी टुरिजमाक सांगलां की हो बीच मेंटेन करपा खातीर तुमी कितें एक हें करचें म्हणून पूण ही एक सुरवात आसा। म्हणून ह्या फावटीचें विसर्जन आमी वास्कोकारा खातीर एक वेगळें विसर्जन करपाचो आमचो प्रयत्न आसा। जो विसर्जनाक लागून तो क्लॅनिनेस ड्रायव्ह घेता प्लीज एवरी टायम रेग्युलर क्लॅनिनेस मेंटेन करपाक बिकॉज आमी 2 दीस क्लीन करता रोखडे 2 दिसान परतून जाता। बायणा बीच जो मनीस पळय क्लॅनिनेस बीच क्लिनींग पळय घेवन रिस्पॉन्सिबिलिटी केल्या ताकाच दिवन प्लीज व्हेरी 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 इम्पॉर्टंट बिकॉज हिंगा कितें जाता सगळो बायण्याचो आनी सगळे बायणा तितले जायना तितले हिंगा जाता सगळो कचरो नॉट ओन्ली बिकॉज पीपल आर डंपिंग इट हियर इट इज बिकॉज कमिंग फ्रॉम द सी ऑल्सो हाय टायडाचेर वयर येता आनी तो कचरो वयरूच उरता आनी तो परतून सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट वी डू इट व्हेरी रेग्युलरली। इट इज नॉट ओन्ली फॉर द विसर्जन लेट इट बी द क्लॅनिनेस बी रेग्युलरली वन्स अ वीक तरी जावपाकूच जाय। आनी हांवें दाजी सराक धाकटेशें गार्डन मागलेलें तेवूय ट्युरिजमाक मातशें फॉरवर्ड करून फॉलो अप करून मातशें बेगीन जातालें। इट वील बी बेटर दॅट बाय नेक्स्ट चतुर्थी देर वील बी अ गार्डन ते विसर्जनाची पूजा जाता ती गार्डनान करून आमी ती बरे भशेन देवून हाडूंक जाता। आयज तुमी इन्स्पेक्शन करता आयज इन्स्पेक्शन म्हणजे गणपती लागीं पावला आनी विसर्जनाच्या पयलींच आमी सगळो वार्षिक दाजी हो 10-12 वर्सां करिता पूण आयजूय आमी इन्स्पेक्शन करपाक येयल्या थोडी खुबशी घाण आसा ताका 2-3 दीस लागतले घाण काडपाक। आमी JCB घातले फूल हो बिचाक लायट्यो मागीर फोकस बीन घालून आनी एक बरें दिसलें कित्याक बाबा दाजी इतली वर्सां भार घेता हो निर्मल्याचो आयज खंय तरी बाबा आमकां एक मातसो रेस्ट मेळना। दाजी आमकां आमचो गणपती सोडून आमकां निर्मल्या कडेन धांवंक पडटालें म्हणून ह्या वर्सा आतां संकल्प आमचो आमदार आसा तेणूय इनिशिएटीव घेतला आनी बरो इनिशिएटीव अशेंच सगळ्यांनी तर इनिशिएटीव घेतलो जाल्यार आमचो हातभार मातसो खंय तरी कमी जातलो आनी वास्कोचेंय बरें जातलें अशेंच दाजीन सोबान सांगलें आमदारान। प्रत्येक आमदारान प्रत्येक कावन्सिलान तर आपणाचे एरियान तर अशें करूंक लागले जाल्यार सगळ्याक बरें दिसतलें आनी ह्या फावटी सगळे नवीन ही बीट तुमी पळयलेली आहा कशी परिस्थिती आतां आसा ती त्या ह्या 2 दिसां भितर तुमकां बरी नितळ निवळ दिसतली बी। गेली 10 वर्सां आमी निर्माल्य कलेक्शन करता। ऑनरेबल MLA सांगलें तशें की जेन्ना आमी सुरवात केली ह्या कलेक्शनाक तेन्ना लोकांचो तसो मायंडसेट नाशिल्लो, लोक दिनाशिल्ले। लोकांक दिसतालें की अप्पा आपले गणपतीचे जे सगळे आसा पुजेचे सामान ते सगळे दर्यानूच वचचे आनी तातूंत ते सगळे एक्युमुलेटेड निर्माल्य म्हणजे वर्सभर आमकां एक संवय आसता आमी पिशवेन घालून सुकी फुलां दवरतात आनी ते सगळे घेवन ते गणपती बरोबर ते पावयताले। हळू आमी ते सॉर्टींग करून लास्ट इयर तर लास्ट 2 वर्सां तर आमी नाल्ल एका कडेन उजवाती एका कडेन अशें करून आमी 500 पिशव्यो करून ते सगळे जे सामान आसा ते आमी MES हे जे फुलां आसा ती MES कॉलेज कडेन आमी पावयली आनी आमी ताजे खूब बरें दिसता की आमी ताजे वर्मी कंपोस्ट जो आसा तो सुद्दां आमी घेतलो म्हणजे खंय तरी आमी जे नेचराचे एक जो पार्ट आसा तो आमी परतो लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न केलो।
ह्या वर्सा आमी निर्माल्य कलेक्शन कलेक्शनच्या माध्यमांतल्यान परत एकदा सगळ्यांक अपील करता की ह्या वर्सा आमी खारीवाडा बिचाचेर जे आतां क्लिनींग चल्ला थंय सगळें क्लिनींग करून हांगाय आमी निर्माल्य एक्सेप्ट करतले तशेंच दुसऱ्या स्पॉटांचेरूय जंय जंय निर्माल्य कलेक्शन जातलें थंय लोकांनी आपलें निर्माल्य दिवचें आनी एक आपलो म्हणून एक हातभार लावचो पर्यावरणाक सांबाळपाचो.